कुडचरेची केस जी आसा ती क्रायम ब्रांचाक ट्रान्सफर केला. हय, कुडचरे ती केसी आमी टोटल हितूंक आमी पयली एक रेजिस्टर केल्ली, मागीर आमी 2 केसी रेजिस्टर केल्यो. आमी तिनूय केसी क्रायम ब्रांचाक ट्रान्सफर केल्ले आसा. त्यो ट्रान्सफर केल्ले आसा एकच हें की क्रायम ब्रांच पळय आसा न्हू, ती एक इंडिपेंडंट एजन्सी आसा आनी त्या खातीर तांकां बी कितें आसा, आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर कितें आसा, पुलीस भरपूर केसी आसता आनी बाकीचें आसा, लॉ अँड ऑर्डर आसता, डे टू डे ड्युटीज आसताय. आनी हें पळय आसा न्हू, हे हेतूंक इज अ सिरियस केस. सिरियस केसी लागून डिपार्टमेंट चड तेजेर हें जावप आनी कोणी इन्वॉल्व आसा हें बी काडपा लागून तेमी क्रायम ब्रांचाकडेन दिल्ली आसा. आनी क्रायम ब्रांचाक लिमिटेड केसी आसता. एक पीआय आसल्यार एकूच केसी फाटल्यान आसता. आमचे कितें एक पीएसआय जावं पीआयडे भरपूर केसी आसता, पण क्रायम ब्रांचाने भरपूर केसी एकूच केसी आसता. म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन बरी जाता. त्या इंटेन्शनान क्रायम ब्रांचाक ट्रान्सफर केले आसा. दुसरी क्रायम ब्रांच आसा इंडिपेंडंट एजन्सी. इंडिपेंडंट एजन्सी आसा ताका लागून त्यो ट्रान्सफर केला, बाकीच कांय ना. आनी फ्री एंड फेअर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें हेका लागून आमी ती क्रायम ब्रांचाक आमी ट्रान्सफर केला आनी कांयच ना. सध्या पर्यंत विक्टीम बी कितें फुडें आयल्या मुखार आयल्या? विक्टीम कोणी आयल्या केस दिवपाक? आमी काल 2 केसी रेजिस्टर केल्या. त्यो विक्टिमाच्या स्टेटमेंटा आधाराचेर आमी केल्ले आसा. आनी बाकीचे बी आमी दिले तेन्ना आमी क्रायम ब्रांचाक दिले जाल्यार पसून आमी आमची सायडीन लोकल पुलीस विक्टीम सोदून काडपाक विथ द हेल्प ऑफ लोकल आमची लोकल लोकांक धरून, एनजीओक धरून, बरी ह्या केसीक आमकां हेल्प करपी लोक आसा तेंचे खंयच्यान धरून जायत जाण मुखार सरले आसात. तेन्ना जेन्ना पुलीस स्टेशनार येयले तेंकां तेंची सगळ्यांच्याक आमी हेल्प घेवन आनी जे विक्टिमा कडेन आमी वयतले पावतले आनी क्रायम ब्रांच तेजेर हें करतलो. आनी आमी एक लोकांक हें करता, अपील करता, कोणें जर तूं ह्या केसी बद्दल कितेंय जर तूं एक आमकां जर तूं क्ल्यू दिता जाल्यार तो आमी घेतले. कोणाचें आमी सिक्रेसी मेंटेन करतले. कोणाकच आमी अशें कोणी सांगलां कितें सांगलें कशेंच कळचें ना. आमी टोटल सिक्रेसी मेंटेन करतले.